सो गायज अशा तरेन न्हय आमचो आयचो मिनी ब्लॉग स्टार्ट जाता. सगळ्यात पयलीं म्हटल्यार हो आसा आमचो गोवन फीश करी मसाला, सेकंड आसा गोवन गरम मसाला आनी थर्ड आसा आमचो गोवन रेड चिली पावडर. सो अशा तरेन आमचे म्हणटा तशे मसाले आमी पॅक केले. सो हे गायज वेलकम बॅक टू माय मिनी ब्लॉग. सो आयचो मिनी ब्लॉग अशा तरेन स्टार्ट जाता. सो हांव रेडी बीन जालें आनी तेच बरोबर म्हणटा तशें आमकां मसाले बीन पॅक करपाचे आसले. सगळ्यात पयलीं आमी घेतलो तो म्हटल्यार रेड चिली पावडर, एकदम फ्रेश सामको. आणि तेच बरोबर म्हणटा तसो तेजो कलर सुद्दां तुमी पळोवं शकता. तेजे मागीर म्हणटा तशें संजयान हांगसर म्हणटा तशें पॅकिंगेंग स्टार्ट केलें, वेट बीन करून घेतलें आनी एक एक करून पॅकेटां पॅक करपाक स्टार्ट केली. तेज्या उपरांत हांगसर हांवें घेतलो तो म्हटल्यार फीश करी मसालो, तो सुद्दां हांगसर हांवें मिक्स करून घेतलो. आनी ऑर्डरी जे असले ते बुकींग असले. सो हांगसर सगळे म्हणटा तशे ऑर्डरी आयज आमी पॅक करपाची आसली. जितले जाता तितले टार्गेट आयज आमचे कंप्लीट करपाचे असले. हांगसर फीश करी मसाला सुद्दां पळोवं शकता तुमी. तर अशा तरेन म्हणटा तशें हांवें सगळे पॅकेट्स भरून घेतले. तेच्या मागीर संजून म्हणटा तशें मशिनाचेर फटाफट म्हणटा तशें एक एक करून सगळे पॅक करून घेतले. तेच्या मागीर हांगसर आमी घेतलो तो म्हटल्यार लास्ट एंड फायनल म्हणटा तसो आमचो गरम मसाला. गरम मसाल्याचो सुद्दां स्मेल घरभर असो स्प्रेड जाल्लो. आनी एकूच म्हणटा तसो आतां हो उरलेलो तो म्हटल्यार आमचो गरम मसाला पॅक करपाचो. आनी ह्या फावट आमी जाता तितले चड क्वॉन्टिटीन म्हणटा तशें हाडपाचें ट्राय केल्लें आसा. सो अशे तरेन पॅकींग थोडेशें आमी करून घेतलेलें. म्हटल्यार न्हय फीश करी मसाला आनी रेड चिली पावडर आमी ऑलरेडी पॅकींग करून घेतलेलें. आतां फकत उरलेलो तो म्हटल्यार गरम मसालो. गरम मसालोय बीन हांवें हांगसर संजूक म्हणटा तसो भरून दिलो, म्हणजे ताका पॅकींग करपाक खूब इजी वयता. आनी सगळी कडेनय तुमकां मसालोच मसालो दिसतालो, कारण सद्या हे चालू असलें म्हणटा तशें. तर हांगसर बेगीन हांवें गरम मसालो भरून दिलो आनी अशे तरेन आमी हांगसर पॅक करून घेतले. सो आयचे टार्गेट इतले असले, थोडे फारशे कंप्लीट जाले. टायम कसो कितें गेलो कळोकूच ना आनी रातची म्हणटा तशी 12 क्रॉस जाल्ली. सो अशे तरेन असलो आयचो मिनी ब्लॉग. आवडलो असो तर लायक शेअर सबस्क्राईब करा. बाय बाय.